सुटका चॅप्टर वन. जाकोबाचे पूत आपापल्या कुटुंबाक घेवन इजिप्तांत गेले ते हे: Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, Zebulun, Benjamin, Dan, Naphtali, Gad आनी आशर. जाकोबा थावन तांची संसद सगळी 70 लोक जाताली. ताचो पूत जुझे इजिप्तांतूच आसलो. उपरांत जुझे, ताचे भाव आनी हे पिणगेचे सगळे मरून गेले. पूण हांचे संस्थीक म्हणचे इस्रायल पोरजेक जायतीं भुरगीं जालीं आनी तीं इतलीं वाडून गेलीं की आख्खो देस तांणी चिकार भरलो. इजिप्तांत एक नवो राजा सदरेर बसलो आनी ताका जुझेची कांयच खबर नासली. ताणें आपल्या पोरजेक म्हणलें, पळयात, इस्रायलाच्यो पुतो धुवो एक पोरजा जाली, आमचेहून बलिश्ट आनी अदीक पुस्कोल. आमी शिडूक रावूंक जाय आनी तांची संख्या आमी आनीक चडना जावंक आमी उपाय घेवंक जाय. झूज उप्रासल्यार आमचे आड झुजूंक आनी आमचे देसांतलीं भायर सरूंक ती आमच्या दुस्मानांक एकठवतलीं. ह्या पासत जोड वावर दिवन इस्रायलितांक कश्टावूंक तांणी जबरदस्त मुक्दमांक दवरले. हे भाशेन तांणी फारावक पिथोम आनी रामेसेस हीं कोड्यांचीं शारां बांदलीं. पूण जितले ते इस्रायलितांक चड पिडापीड दिताले तितलीं तीं चड आनी चड वाडटालीं आनी इजिप्तकारांक तांची भिरांत दिसूंक लागली. इजिप्तकारांनी इस्रायलितांच्या पुतां धुवांक सारकींच गुलामां केलीं आनी जिवीत कोडू कोडू वीक केलें. बऱ्याच कश्टी वावराक तांकां लावन तांच्या इटांचो वावर तांकां करूंक लायलो आनी शेतांतलीं तरेतरेचीं कामां आनी सगळ्या जिनसांच्या कश्टांनी तांकां दगडायलीं. उपरांत शिफ्रा आनी पुआ ह्या हेब्रेवांच्या दोगां वैजिणींक इजिप्ताच्या पातशायान म्हणलें, हेब्राव बायलांक परसूत जावंक तुमी आदार दितात तेन्ना चेडो जाल्यार तांकां मारात, पूण चेडूं जाल्यार ताका वाचून दी. पूण त्यो वैजिणी देव भिरांतीचीं मनशां आसलीं आनी तांणी पातशायाच्या हुकुमाक पालो दिलो ना, बगर चेड्यांकूय जिवंक दिलें. तेन्ना पातशायान त्या वैजिणीक आपोवन व्हरून विचारलें, चेड्यांक जिवंक दिवंक तुमी कितें करतात? तांणी जबाब दिलो, ह्यो हेब्रू बायलो आमच्या इजिप्तांतल्या बायलां परी न्हय, त्यो बलिश्ट आनी आमी तांचेशीन वेचे आदीं त्यो भुरग्यांक जल्म दितात. देखून त्या वैजिणींचेर देवाचो आशिर्वाद आसलो आनी इस्रायल पोरजा वाडत वचून मजबूत जाताली. आनी वैजिणी देवाक भियेताल्यो देखून देवान तांकां आपल्या खाशा कुटुंब दिलें. फारावन आपले पोरजेक अशी आज्ञा घाल्ली, हेब्रावांक जल्मलेल्या सगळ्या चेड्यांक न्हंयेंत उडयात, पूण चेडवांचो जीव काडूं नाकात. देवाचें उतर हें.